देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार गवळी नातिल्ल्या बोकऱ्या बरी आशिल्ल्या त्या लोकांक जेजू पळोवन तांची बिरमोद पावता. आयच्या सुवार्तेंत हें आमकां आयकोंक मेळटा. त्या लोकां पळोवन जेजूचें काळीज मोवाळ्ळें. कशें गवळी ना जाल्यार शेळयो शिमटोन पडटात गी, तशेंच लोक हो आशिल्लो आनी हांकां खऱ्या गवळ्याची गरज आसा म्हणून जेजू बिरमोद पावता. आनी हो खरो गवळी जावन आसा जेजू क्रिस्त. आपल्या बोकऱ्यां पासून आपलो जीव सुद्दां ताणें दिला आनी बोकऱ्यांक शाबीतायेन सर्गींच्या त्या हिंडाक ताणें पावयल्लें. आनी ह्या खऱ्या गवळ्याची देख घेवन आमच्या अधीन दिल्ल्या शेळयांची आमी जतन करूंक आसा. नाजाल्यार त्यो शेळयो शिंपडटात आनी सासणाच्या नासाक ह्या उज्याक पावतात आनी आमी लेख दिवंक आसा. जर तर आमी पयले वर्सा नियाळ केल्यार या पळयल्यार थंय सालमावराय बाली भेटोवंक गिबियोनाक वेता आनी तो थंय बाली भेटयता. उपरांत तो विशेव घेतना स्वप्नांत ताका सुरेशपोर दिश्टी पडटा आनी विचारता, हांवें तुका कितें दिवंक जाय? तुजी बाली म्हाका मानवल्या. सुरेशपोर देवा, म्हज्या बापायक तुवें कृपाय दाखयल्याय आनी ताच्या पुताक म्हाकाय तूं कृपाय दाखोवन आसाय. पूण सुरेशपोरा, हांव आजुनूय एक भुरगो. हांवें कितें करूंक जाय तें हांव नेना. तुवें विंचून काडलेली येदोडली इस्रायल परजेक तुवें सेवाक जावन म्हाका विंचलाय. आनी ही परजा इतली व्हड आसा की ती मेजूंक वा आटापूंक म्हाका जायना. तुजे परजेक नितीन चलोवंक आनी बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजून घेवंक म्हाका इल्ली जानवाय दी. म्हाका गरज आसली जानवाय दी. हें ताचें मागणें देव आयकता मोगाच्या भाव भयणीनो. देव ताका जाप दिता, तुवें तुजे पासो तूं लांबावक वा ग्रेस्त काय दुस्मानाचो जीव मागोवंक नाय. न्याय निर्णय खातीर जानवाय मागली आनी ती जानवाय देव ताका दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी केदाळांत आज आमी सालमांक पळयलें गी, तो वचोन बाली भेटयता आनी उपरांत विशेव घेता. आमकांय थोडो विशेव जायचे मोगाच्या भाव भयणीनो. हो विशेव जायचे की सोम्यातय आमी थोडो विशेव घेवचे आनी सोमी आमकां ताच्या जानवायन व्हरता. आमी कितें करीचय नाजाल्यार आमी विशेव घेना जाल्यार आमकां आमच्या अधीन दिल्ल्या लोकांक, एक हांव बापूय जावन, एक आवय जावन म्हज्या अधीन दिल्ल्या म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या आवय बापायक या म्हज्या वडिलांक, म्हज्या बायलेक सोलून व्हरूंक जायना. तांकां नितीन मोगान तांकां सोलून व्हरूंक जायना. देवाची खऱ्या गवळ्याची तांकां वळख दिवंक जायना. आनी आमी विशेव घेतना खंडी जावन देव आमचे कडेन उलयता. आमी विशेव घेला की हें मस्त गरजेचें. आज जेजू ताच्या शिसांक धर्मदुताक सांगता, तुमी इल्लो वेळ विशेव घेया. आनी हो विशेव मस्त गरजेचो जावन आसा. आमी आनीक जर तर आमी हांगा पळोवंक गेल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, न्याय नीत जावन आसा तें देवाच्या हातांत आसा. आनी ताणें आमकां कशें नीत करून दिल्या, कशें आमकां त्या सर्गा राजाक आपोवन व्हेलां, हें मस्त गरजेचें जावन आसा. हें आमी आमच्या शेळयांक शिकयचें जाल्यार गवळी जाल्ल्या म्हाका आनी तुका न्याय नीत जावन आसा देवाच्या हातांत आसा. ही आमी बऱ्या आनी वायटाची समजणी दिवंक आमकां पयलें ह्या विशयान कळास. आनी आमकां ह्या शुभ वार्ते मुखांत देवाच्या उतरां मुखांत आमकां कळटा. देवान आमकां कशें न्याय नीत दिल्या, कशें हांव देवा मुखार नितीवंत जालां हें आमी समजयत. जेजू क्रिस्ता मुखांत्र हांव देवा मुखार नितीवंत जालां. जेजूच्या मरणा मुखांत्र, जेजूच्या गायिल्ल्या त्या क्रुसार गायिल्ल्या त्या कुडी मुखांत्र, ताणें वरयल्ल्या त्या रक्ता मुखांत्र, ताणें वरयल्ल्या त्या कश्टा मुखांत्र, कश्ट संकश्टा मुखांत्र हांव देवा मुखार नितीवंत जालां. हांवें भावार्थ दवरले वरवीं. ही नीत, ही जेजूचो, हें जेजून केल्लें व्हडलें काम आपणा दिल्ल्या त्या शेळयांक आमी सांगूंक आसा. आनी केदाळा त्यो शेळयो त्या खऱ्या गवळ्याचेर आपली नदर घालतात गी, ती सक्कडी सर्गींच्या राजाक म्हळ्यार त्या हिंडाक फाटीं सुरक्षीत रितीन वचोंक जाता. नाजाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या खऱ्या गवळ्याची आमी वळख दिना जाल्यार ह्यो शेळयो सगळ्यो नाश जातात. आनी ह्या शेळयेच्या नासाक हांव न्ही तूं कारण जाता. आमेन.